एक दुःखद घटना जाल्या आणि ही दुःखद घटना एक आयसोलेटेड घटना न्हय. हालीच्या काळान जर तुम्ही पळयलात गोंयांक एक वायट नाव आयिल्लें आसा, कित्याक क्रायम वाडत आसा, गुन्हे वाडत आसा. गँग रेपाचे इन्स्टन्स तुम्ही पळयले आसतले पेपरांचेर वाचून. मागीर थेफ्ट्सांचे, चोरयांचे, डकयतांचे, मर्डरांचे वाडत आसा. गोंय हे एक अशें राज्य जे शांतिकाये खातीर जग प्रसिद्ध, आणि गोंयांत सदां लोक शांतिकाये खातीर येता. टुरिस्ट सुद्दां जे गोंयांत येता ते गोंय एक शांत राज्य, पीसफूल राज्य म्हणून येता. पूण हालींच्या काळान क्रायम वाडल्या, आणि क्रायम वाडप ही एक भिरांकूळ गजाल. आता जे ह्यो इन्स्टन्स आसा, ही जी क्रायम ऑफेन्स जो पेपरांचेर येता, ते थोडक्यात सांगपाचें म्हणल्यार एक चली मनीस, शिकिल्ले चली मनीस, बऱ्या घरावांतले चली मनीस, ताजी बॉडी हाफ नेकेड परिस्थितींत बिचार सांपडटा. आता ती जर फोटो पळयले जाल्यार सामके मनाक लागता. ते कोणाची भयण आसूं शकता, आवय आसूं शकता, आणि अशा परिस्थितीन ताज्या खातीर न्याय मागप हे प्रत्येक मनशाचे, बायलाचे कर्तव्य आसा. कित्याक ही जी क्रायम आसा ते फोटो पळयल्यार तुका रडपा येता. हे गोंय न्हय, हे आमचें राज्य न्हय, आमची एक कल्चर्ड सोसायटी. गोंय म्हणटा ती कल्चर्ड सोसायटी. गोंयकार म्हणटा ते व्हड मनाचे मनीस. आता अशें आसतना अशें क्रायम जावप, असल्यो घडणुको जावप आमच्या राज्यान, हे प्रत्येक नागरिकाक वायट दिसपा सारकी गोष्ट. काल आमी पळयले हळदोण्या असोच एक मोर्चा जाला, आज हांगा पिलेन वाठारान जाला, आनी खंय जाता. हे दाखोवन दिता की नागरीक जे आसा आमचे सगळे सेन्सिटीव आसा की गोंय राज्य बरे तरेन चलपा जाय, हांगाच्या सोसायटींत असल्यो गोष्टी घडपा जायना. तेन्ना आमी सगळे एकठांय रावन ह्यो ज्यो वायट गोष्टी जाता ताजेर सरकाराचे दोळे उक्ते करून दिवपा जाय, आणि सांगपा जाय की असल्यो जावंक जायना गोष्टी, आणि जावंक जायना म्हणटकच तुमचें कर्तव्य आसा, सरकाराचें कर्तव्य आसा ह्यो गोष्टींच्यो, असले घडणुकांचेर मात करपाक. तेन्ना आमी सरकाराक उलो मारता, पुलीस डिपार्टमेंटाक उलो मारता की हाजें इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावंक जाय, त्या चलयेक जस्टीस दिवंक जाय, आणि जस्टीस दिवपाक सगळे गोंयकार एक आसा सरकारा कडेन मागपाक. सगळे गोंयकार, ते नॉर्थाचे आसूं, सावथाचे आसूं, खंयचे आसूं, असली घडणूक जावप ही वायट, आणि आमी सगळे गोंयकार म्हणून सरकारा कडेन आणि यंत्रणे कडेन मागतात की ह्यो गोष्टी अश्यो जावंक जायना, आणि ह्या केसींत न्याय मेळपा जाय फामिलेक आणि चलयेक. लिपोवन उरना. आणि आय विल रिलेट द केस ऑफ सिद्धी नाईक, आमची भयणीची, विथ दीस टू केसीस, हाथरास केस आणि फादर बिस्मार्क्स केस. कित्याक सिद्धी आमच्या भयणीची रोकडीच कोर्ट लासली वेगीचे वेगी, because it was evident they wanted to destroy all the proofs. And second was, like Father Bismarck, she was drowned or she was put in water. कित्याक कसले प्रूफ जावं फिंगरप्रिंट्स जावं दुसरे कसले प्रूफ हांगा आसचे न्हू. So with these two things and so many other things, we can conclude that there is something fishy, or there is someone who is very influential, who is involved in this case, and the government is trying to protect. Maybe he can be an MLA, he can be a politician, or he can be maybe a police officer, or a businessman who is supporting the government. ही एक वस्त थाबी जाल्या, आणि आमी जर तर हे भाशेन ओगी रावली, कित्याक ही आमची गोंयची भयण,
Regarding Scarlet case also it was the same thing. She was a foreigner. पण आता आमचे गोंयचे भयणीचे व्यवस्थेन जाला आनी तुमी आयकलां आसतलें तेजे बापायन पयरूच स्टेटमेंट दिला की शी वॉज डिप्रेस्ड. समज ती डिप्रेस्ड आशिल्ली कित्याक कामाक गेली ती एंड वाय द ओनर वूड allow her to work when she was depressed. That means someone is pressurizing the family to hush up, to cover up. तुरायज मुगळ बाबुनिडो आमी योगी रावचे न्हय. कालूच आंदोलनां जाल्या रॅली आनी जायतो लोक आयलो कित्याक ते आंदोलनचे आनी आयज हांगाय बी पिल्यांचोच लोक ना सोर बोंदीचो लोक आसा आनी जे भाशेन ताणें मागलां काल this rally will not stop here. We should march to the police station, maybe Kalangut, and demand justice for Siddhi. कित्याक आयज जरी तर आमचे गोंयचे भयणींचेर अशे हे भाशेन हाल जाले कोणाक आमकां सेक्युरिटी आसा आमच्याच गोंयांत आमकांच गोंयकारांक फोंडांक घालूंक भायर सरला जावं हे बील काडून वो कसले कायदे काडून कसले पॉलिसीज काडून आयज आमी आमचेच गोंयांत ते भाशेन स्ट्रेंजर्स भायले कशे इज एनी पॉलिटिकल पार्टीज इज इनवॉल्व फॉर दीस रॅली नो वन आमी तरणाटी कशी ओके तरणाटी कशी हांगासर आयल्यात ह्या पिलेर माराची सगळीं हिंदू क्रिस्तांव आमचो एकवट दाखोवंक आमचे भयणी सोबे आनीक एकूच आमी मागता जरी तर गोंयच्या पुलिसा लागीं ही केस सॉल्व करूंक जायना will demand a CBI inquiry for this case. So आमची मागणी आमच्या देवा लागीं चालूच दवरुया आनीक दुसरे वाटेन आमचो आवाज आमी बंद करचो न्हय आमचो आवाज आमी उदीक मोठ्यान करुया आनीक ही सुत्रां उलोवन हांव म्हजें इलांची चिंतनां जी हांवें आमचे भयणी सभे मांडलोली तुमचे मुखार दवरतां.